पवित्र आत्म्याचो आदार पवकोर सोलास आवेन पातका सौशिलो पोसराव अनेक तुझ्या उस्वणान शिव माता पवित्र आत्म्याचे विस्फोटीन गॉड थँक यू जीसस आय लव्ह यू जीसस हालेलुया हालेलुया दुसरा असा आता एका खोड्यात पगसलो इसारात खबर घ्या त्याला वेगाशी असं मी मागण्याचे बघान 8 दिवसांनी आम्ही सोडले 8 दिवसांनी 7 दिवसांनी आम्ही येऊले आज श्रीया काज आम्ही ब्रेसला का समक्ष मागणे बोलता प्रेज द लॉर्ड हालेलुया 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 आता आमचा सुबोधला आता दिवसाला समोर शाळेकडे येऊ लागलो भाऊ भयणींनो कशी आसा एकामेकाक पडून खुशाल जाय पडुया जाली खुशाल जाली हां ओके आमच्या आम्ही आयतारा दिसा रेतीर गेल्लो त्या दिसा कितली जाणां आसली बाकी लोक नासलो दिसता ओके आयज देवान आमकां आनी एक समन दिला न्ही आं आनी सगळीं तुमी आयल्यान पूण दूख जाता म्हाका कित्याक जाण तूं आतां कितल्या जाणांनी फुरसाची वाट सुरू केल्ली हां मागणे खंय सुरू जाता हां खुर्साची वाट सुरू जाता तुयतान मागणे सुरू जाता आतां खुर्साची वाट एक 2-3 इस्ताना तुमी घेतली जाल्यार तुमी आख्खी खुर्साची वाटेन वांटो घेतलो जाली ती खुर्साची वाट कंप्लीट जाली तुमची हां खबर आसा न्ही खुर्साचे वाटेन वांटो घेता तुयतान आनी मागणे सोंपता थंयसान आमच्या मागण्याचो भाग आनी आमी कितें करता खुर्साची वाट पयली आसतली मागीर आमी कितें करया लेट या वो घरा कडेन आमकां खबर आसा तरी आसतना आमी आमचें पयलें काम करून मागीर सुस्त घरांत भायर सरून आमी मागण्यान येता प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हें अशें जावपाक जायना भाव भयण्यांनो हे अशें जावपाक जायना आमी प्रयत्न करपाक जाय आक्षांतले मागणे सगळें सोसून घेता लेट येयल्यार जाता ते ओगे रावतले ते कांय मुश नाय ते गांवचे भाव न्ही आमी जाय तेन्ना वचुया आनी जाय तेन्ना घरा वचुया हांगा देव आमकां एक एकल्याक व्हडेता खबर आहा तुमकां न्ही आमकां देव एक एकल्याक अडकोता कित्याक हे मागण्याक आपोवपाचें मन कोणाचें खंयच्या एका मनशाचें तें ना कित्याक देव ह्या मागण्यांत आपल्या भुरग्यांक आपयता म्हणटकूच देव सगल्यांक अडकोता आनी सगल्यांची देव खाड जावन अडकोता देखून आपल्या भुरग्यांक आपले वाटेन चलोवंक ह्या ल्हान ल्हान मागण्यांतल्यान आपले उतर पावयता प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हालेलुया म्हणटूच रागार जावचें न्हय कित्याक हांव सांगता तें तुमच्या बऱ्याक कित्याक देवाक कोरण्यो जाय देवाक तोंडाचो मोग नाका हांव तुजो मोग करता हांव तुजो मोग करता हांव तुजो मोग करता म्हणटा तो नाका देवाक कोरण्याचो मोग जाय आनीक आमी कोरण्यो करता जाल्यार आमी सुरवातेक तावन लास्ट पासून आमचे मागणे सुरू जाता थंय तावन आमी वांटो घेवंक जाय भाव भयणींनो आशिर्वाद सगळे मागणे घेता जाल्यार आशिर्वाद येता पूण तुका जाय तें तुज्यान करूंक जाता पूण तूं चिंती नाका देवा फुड्यान तूं व्हडलें म्हणून आमी देवा फुड्यान व्हडलीं न्हय
आमी देवा फुड्यान धाकटी देखून आमी प्रयत्न करूंक जाय कोणाकूय काम पडलें वय सारकेंच गरजेचें काम ताणें मातशें लेट पावल्यार ओके पूण घरा कडेन मुद्दम रावून रांदपाक लेट करून घरा कडेन रावप म्हळ्यार आनी लेट येवप म्हळ्यार सारकें ना. हालेलुया हालेलुया हालेलुया. बाबा खरेंच तुमी जाणवायेची जावची. कोणाची जाणवायची? म्हजे ना, कोणाचे? देवाची जाणवायेची जावची. आनी देवान शिकयलेलीं भुरगीं तुमी जावची. देवाचो मोग तुमचे भितर भरों दी. देवाचे जिवीत तुमचे भितर जावं दी. कित्याक वेळ जाय तो कमी आसा. घोडे तुमी चिंततलीं आमी मागीर शिकतले. मागीर म्हणल्यार वेळ तुका मेळचो ना. 10-11 भाशेन तुमचे 5 दिसा घातले तांचे भाशेन तुमचें जिवीत जातलें. देखून देवान वेळ दिल्लो आसतना आमी वेळाचो बरो फायदो काडुया आनी जाता ते भाशेन टायम दवरला त्या मागण्याक पयलें हाजीर आमी जावचें. पयलें जावचें, लेट येवचें न्हय. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया हालेलुया हालेलुया. आर्गान जेजू तेक चोयनाकाय हिंग फोकस कराय. हांव सकयल देंवन येतलो कित्याक आतां वायरा कितना हे मायका कितना वायर ना. हांव सकयल येवन कूट मारतलो एकमेका चोयत जाल्यार. ध्यान हिंग दवराय. हांगासर शिकोवणीक दवराय. पवित्र आत्मा हांगासर आसा. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया हालेलुया. शिकोवण सुरवात करचे आदी तुमी जाणा न्ही सदोम आनी गोमोरा गांव जाणा न्ही. देवान कितें केलें थंय? भस्म केलो. आनीक आपणाक मानवलेल्या मनशाक ताणें भायर काडलो. भायर काडटाना तांकां एक देवान इंस्ट्रक्शन दिलें. कितें दिलें? फाटल्यान वळून पळोव नाका. आतां इंस्ट्रक्शन कोणाचें आसलें? देवाचें आसलें. भायर सरून येतना व्हडलो बंगलो आसलो, जायते बाट आसले, जायतीं गोरवां आसलीं, जायते गिरेस्तकाय आसली. कितें जातलें? काळीज वेशें सुट्टलें, सोडून वचपा दिसतलें. आं कितें केलें? लोटाचे बायलेन फाटल्यान वळोन पळयली आनी कितें जाली? हालेलुया हालेलुया. आतां तुमकां एक सवाल. ती बायल फाटल्यान वळोन पयली म्हूण मेली हालेलुया. आसा आसा जायतीं जाणां जागृत आसा देवाक आर्गां. आं हय वळोन चोयनाक म्हूण सांगलो चोयली देखून मेली ती. आं हालेलुया. आर्गांची जेजू. अब्रामाक नाल्ली संवसारा आसूं तो फाटल्यान वळोन चोयलो गिरेस्तकायेकू ना. भाव भयण आमकां सगल्यांक आस आसा पूण काळजा मनांतल्यान ती आस बाळगून आमी भायर सरूंक जाय. भाव भयण ती कित्याक मेली? कित्याक तिणें देवाचें उतर गॅरायेन म्हळ्यार सिरियसली आपणा भितर घेवंक ना की देवान सांगलां. देवान सांगलां, देवान इंस्ट्रक्शन दिलां जाल्यार देव त्या उतरा प्रमाणे जजमेंट कोत्ता. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया हालेलुया. सो देवान सांगलां जाल्यार तिणें देवाचें उतर आपल्या भितर सावन घेरायेन म्हळ्यार सिरियसली तें आपणाक लायन तिणें घेवंक ना. ती कितें जाली? ओडोन पळयलें. ओडोन पळयली. देवाची प्रॉमीस तिणें मोडली. देवाचें उतर तिणें मोडलें आनी ती तुंय मिठाचो खांबो जाली. आयज तुमी मागण्याक येतात. हां कितलें देवाचें उतर तुमच्या कानार पडटा. तुमी तें सिरियसली घेतात तुमच्या काळजाक मनाक लावून घेतात तुमी? आं सदां मेळटा देवाचें उतर.
हांव आयज शुक्रारा शिकलो ना जाल्यार दुसऱ्या शुक्राराक आयकतलो आयज हे शुक्रारा आयकना न्ही कित्याक स्थितीत आमचो मागीर कितें जाता हांगा ती फिरता प्रेज द लॉर्ड आर्गांचेसू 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 सो भाव भयणींनो हांव तुमकां एक सवाल विचारता तुमी आतां रस्त्यान चलोन वयतालीं कोण एक भुरगो तुमकां गाडयो मारूंक लागता वो कितें वायट उलोवंक लागता आनी तें वायट उलयता आसतना तुवें आयकलें आनी तें तुजें नांव वापरतालें तुवें आनी तें वापरतालें देखून तुका सोजमलें तें म्हाका म्हणटा म्हणून हालेलुया हालेलुया आतां ती उतरां तुवें आयकलें जाल्यार तूं कितें करतलें ती उतरां हा कितें करतलीं उतरां ती पयलीं सुवात उतर खंय वयतलें काडसां वयतलें न्ही आयकोन भितर वयतलें आनी भितर वचोन ओगे रावता तें कितें करतलें सांगाय तुमी सांगाय उलोवपा जाय आमी उलयता तितलें आमच्या आत्म्याचें बांदपा सुट्टा पयले सुवातेर ब्रादर म्हणटात राग हाडटले मागीर आनी तुज्या उतरांतले मागीर तेगे टेन्शनान कित तरी आनी तुज्या तोंडांतल्यान भायर सरतले हालेलुया भाव भयणांनो हांवें फकत म्हणलोलें कितें तो रस्त्यार रावन उलयतालो कित करतालो उलयतालो कितें तरी वायट उलयतालो आतां हें उतर तुमकां टच जाला काय ना हें उतर तुमकां भितर टच जाला न्ही हें उतर तुमकां लागलां न्ही टच म्हळ्यार कितें लागलां तुमचे जिवाक लागलां आनी ते जिवाक लागलां देखून तुका भितर सावन कितें येयलां इमोशन येयलां आनी इमोशनान भरून तूं कितें म्हणटा मागीर राव हांव तेका कित्याक लागून जालें तेणें तुजें तापट मारलें बोगले येवन तुका चिमटो काडलो पयसान फातोर मारलो तूं कित्याक लागोलें उतर जागृत आहाय जागृत आं कित्याक लागोलें उतर उलयलें तूं तेणें तें उतर कित्याक गेलें भितर रोखडें कित्याक लागोलें आनी रोखडो वावर कित्याक जालो त्या उतराचो वायट उलयलें म्हणून हालेलुया आर्गांचेसू भाव भयणीनो जेन्ना आमी हें उतर आयकोता आनी आमकां लायता तेन्ना आमच्या भितर फिलिंग्स तयार जातात ते आमचे सोल मनीस कोण आत्मो जीव आनी कूड प्रेज द लॉर्ड हालेलुया मनीस जावन आसा आत्मो जीव आनी कूड इंग्लीश भाशेन म्हणलें जाल्यार आमी स्पिरीट सोल एंड बॉडी आतां स्पिरीट म्हणटा तो कुशीन दवरया आमचो सोल म्हणटा तो आमचो जीव आमचो जीव कित्यान आहा रोगतान भितर आसा आनी रोगतान भितर आसा म्हणटकूच आमचो जिवाक तें उतर टच जाता आपडटा आमच्या जिवाक आड्डोता सजमता तेकाच लागून आमकां भितर सावन कितें येता इमोशन येता भितर सावन फिलिंग्स येता भितर सावन तो कसलोसो निर्णय भायर सोदता डिसिजन भायर सोदता आतां कित्या वरी जालां तें फकत उतर आयकोन कोणाचें देवाचें कोणागे तें मनशाचें म्हळ्यार ती उतरां कोणाची ती इवल वायट मनशाच्या तोंडांतल्यान भायर सरल्यान जिवीत घेवपाक येयलें ती ते उतरतात तुमचे भितर येवन तुमकां जिवीत हाडटा कितें करता तुज्या आत्म्याचे कुडके करता तेच भाशेन भाव भयण हें उतर तर तुका हें आपडटा हें उतर तुज्या जिवाक लागता हें उतर तर कितें वावर करता जाल्यार आमी चिंतूंक फावो
देवाचें उतर आमी उलयता, देवाचें उतर आमी आयकता, देवाचें उतर आमी आमच्या भितर घेता, तेन्ना देवाच्या उतरांत कितलो वावर जाता आमच्या भितर. एवरी फ्रायडे आख्खी शिकवण करीत जायना, पूण थोडे जाल्यार एक तरी पॉयंट, एक तरी उतर, एक तरी भासावणी, एक तरी प्रॉमीस, एक तरी वचन म्हज्या भितर रिगता. ते कितले वावर करता म्हज्या भितर. वयता भितर वो काळजा भायरीच रावन कोस्ट आनी धुमाळे ना फुडें रोकडो भावाट सोडून दिताय. हा कितले लागता तुमच्या काळजा, कितले भितर वयता. आयज सवाल करात तुमी, तुमकां पळयात. इतले उतर आयकता, पूण त्या भावान एक उतर उलयल्लें तूं घेन गांतोण कोण घे मोवता. आख्या ब्रदरान सांगतलें, तेणें म्हाका एश म्हणलां ब्रदरान, घरान सांगतलें, कित्याक तें उतर तुका जिवीत दिता. तुका जिवीत दिता तें खंयचें उतर. देवाचें उतर. देवाचें उतर तुका जिवीत धाडटा. आमी ते फावटी शिकताले, बापान स्वर्गार धांवन आपल्या पुताचो आत्मो धाडून आमच्या काळजांनी घाला. आनी हो आत्मो आमकां बापाक देव म्हणूंक शिकयना, देवाक देव म्हणूंक शिकयना. देव सगल्यांचो देव, सगळे संवसारांत मनशां आहा तितल्यांचो देव तो. पूण आमकां स्पेशल देवान हो आत्मो आमकां उलो मारूंक शिकयता, आबा बापा म्हणून. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. आतां मनीस संवसारांत जियेतना, ल्हान आसतना, व्हड आसतना, मोदें आसतना, वो जाणटो जाता आसतना, जितलो तूं कितलो वायट आसूं, पातकां करूं, कितली तुज्या जिवितान पातकां जावं, बरें तूं जिवीत जियो, पातकांनू तूं जिवीत जियो, तुजी कूड कितें जातली, भुरगेपणांतान बरी वाडटली. आतां तुवें पातकां उणें केल्या म्हणून कूड वाडपाची उरची ना, आनी पातकां ताणें चड केल्या म्हणून कूड वाडपाची उरची ना, ती वाडटलीच. हालेलुया, हालेलुया. आनी जितलें तूं वाडटा वाडटा तुजी पिराय जाता तितली तुजी कुडीन कितलीं पातकां आसूं ती कूड बरी मजबूत आसतली, कित्याक कुडीक देवान आदींच फुडें तें बळ दिल्लें आसा. हालेलुया, हालेलुया. तेन्ना जेजू संवसारांत येवच्या आदीं लोक देवाक मानतालो. कोणा मानतालो? इस्रायलाच्या देवाक मानतालो. तुमी जाणा न्ही, सोलोमन राया जाणा तुमी न्ही. ताणें कितें मागलो देवा कडेन? जाणवाय आनी विवेकाचें मोल. विवेक करपाक कळोंक जाय न्ही, बरें आनी वायट अंतर करपाक कळोंक जाय न्ही. तो स्पिरीट जाय आमकां. कोणा तावन येयलां चिंतप, हें कोणा तावन ही प्रॉमीस येयल्या हें चिंतप गरजेचें. हें पवित्र आत्म्या तावन हें चिंतप येयलां म्हाका, वो सैतानान घायलां म्हजे भितर, तें विवेक करूंक कळोंक जाय. आनी हो सोलोमन राय म्हणटा तो, देवान ताका ब्लेस केलें, कित्याक ताणें संवसारीक गिरेस्त काय मागून ना, पूण कितें मागलें? आपणाक जाणवाय मागली. प्रेज द लॉर्ड. आर्गान जेजू, आर्गान जेजू. आनी देवान ताका तें मागलो तें, आनी ताका संवसारान खंयच्याय राजाक गिरेस्तकाय दिवं ना तितली गिरेस्तकायेन ताका भरलो. पूण हो सोलोमन राय, प्रेज द लॉर्ड, आर्गान जेजू, फुडें ताचें जिवीत कितें जालें खबर आहा तुमकां? कोणाक खबर आसा? प्रेज द लॉर्ड. जायते लोक ताका मान दिवंक लागले. बरे व्हडले व्हडले दुसरे दुसरे मनीस ताचे फुड्यांत येवपाक लागले, ताचें ध्यान, ताचे जाणवाय पडून ताचे कडेन शिकूंक. एक राणी पासून ताचे फुड्यान पावली. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया, हालेलुया. पूण हो जेन्ना मनीस, हो सोलोमन राय जेन्ना आपल्या जिविताची पिराय वयता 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 ताणें लग्न जावपाचें थारायलें, तेन्ना ताणें कितल्यो बायलो केल्यो? जायत्यो बायलो, जायती सर्वंट आपणा वाटेन दवरली. पूण त्यो बायलो देवान ताका सांगलोलें, दुसऱ्या तावन बायलो वो दुसऱ्या तावन धर्म म्हणच्या दुसऱ्या घुसतल्यो बायलो तुज्या भितर, तुज्या कुटुंबान, तुज्या ह्या इस्रायलांत भितर येवपाक जायना.
ताणें देवाची आज्ञा मोडली, देवाचे शिकवणीचेर आड गेलो आनी वेगवेगळ्या जातीचे बायलां कडेन काजार जालो. हालेलुया, आर्गांची येसू. आनी काजार जाल्या उपरांत मागीर तुमी जाणा न्ही, एक बायल चायनाची, एक बायल खंयची अमेरिकाची, एक बायल इंडियेची, एक बायल गोंयची, एक बायल खंयची जपानाची, आनी एक बायल ऑस्ट्रेलियाची, आनी एक बायल इराकाची. आतां ह्यो सगल्यो बायलो वेगवेगळ्या जाग्या वयल्यो कितें करतल्यो? ताका आपल्या देवाक बुजोवन दितल्यो, आपल्या वाटेन ओडटल्यो. आनी अशेंच घडलें. आनी ताणें मागीर कितें केलें? आपल्या बायलांगे आयकोन तांच्या देवाच्यो मुर्त्यो करून तांकां दिल्यो. हालेलुया, आर्गांची येसू. आमच्या धर्मांत आमकां देव सांगता स्वर्गार जावं पातळांत जावं आनी पृथ्वेचेर खंयच्याय देवांच्यो मुर्त्यो करिनाकात, खंयच्याय देवांच्यो मुर्त्यो करिनाकात आनी तांकां बुजो नाका, वर्शीप कोन्न नाका. आमचो देव सांगता. हांव तिसरे न्ही चवथे आनी सातवे पिळगेक पासून हांव तुमकां कास लायतलो. आतां देवान ताका मुर्ती करून सांगलोली ना, तेणें कूद केली आपल्या बायलांचे आयकोन. आनी हे भाशेन ताणें इस्रायलाच्या देवाचेर तो विरोध केलो. हालेलुया, आर्गांची येसू. आमी जेन्ना देवाची प्रॉमीस मोडटा आनी विरोध वयता तेन्ना आमच्या जिवितांत साबार कोश्ट येतात, साबार प्रश्न उबे जातात. देवाची भेसांव जी आमकां येवंक जाय आसली ती आडोन उरतात. कित्याक आमी देवाचें उतर आमच्या जिवितांत तें घेवन आमी चलना. आमी जेवता जाल्यार आमकां जेवण जाय म्हणून बरें आमी जेवता. जेवण जेवता कित्याक पडटा? म्हज्या भूक लागल्या म्हणून. भूक लागल्यार आमी जेवण सोडटा. सोडटा तुमी जेवण? जेवतली न्ही? आनी आत्म्याक भूक लागता तेन्ना आत्म्याक कसलें जेवण दितली? मागीर उतर पाडल्यार देवागे जेवण जातो न्ही तें. हालेलुया, आर्गांची येसू. आतां देवान तर आमकां आपल्या पुताचो आत्मो धाडून आमच्या काळजांनी घालतो म्हणून ना. सो पवित्र पुस्तक आमी शिकता आसतना सारकें शिकूंक जाय. घालतो म्हणल्यार कितें? फ्युचर टेन. मागीर घालतलो, केन्ना तरी घालतलो. आतां जेजू स्वर्गार वयता आसतना प्रॉमीस करून गेल्लो न्ही, कितें म्हणून? हांव तुमकां शहरांती धाडटलो. धाड म्हणून सांगलो तेणें? ना, धाडटो म्हणून सांगलोलो. म्हणले धाडटो म्हळ्यार आमी रावोंक पडलें न्ही. धाडटो म्हळ्यार आमी कितें करपाक जाय? ते प्रॉमिसीक रावपाक जाय. आनी ते सायबीण माई आपल्या जेजून विसून काडलेल्या शिसां सांगाताक घेवन ती रावली. कित्याक ती जाणा आसली पुतान जी प्रॉमीस केल्या, भासावणी केल्या ती तो शाती पावयल्या शिवाय रावचो ना. आनी एक दीस पवित्र आत्मो येयलो. हालेलुया, आर्गांची येसू, आर्गांची येसू. सो आमी जाणा जावंक गरज आमकां देवान जरी धाडल्यान पवित्र आमचे पुताचो आत्मो आमकां धाडून दिला आनी तो तर आमच्या काळजांनी आसा जाल्यार म्हजें काळीज कोणाचें मंदीर जालें? देवाचें मंदीर. आनी 1 कोरिंथकारांची चिटीन पयल्या 20 वरान 3री वडीन आमकां मेळटा न्ही, ही 16वी वडीन तुमी देवाचें मंदीर आनी देवाचो आत्मो तुमचे भितर ठिकाण करून आसा म्हूण तुमकां खबर ना. जरी कोण ह्या देव मंदिराचो नाश करता ताचो हांव नाश करतलो. कित्याक? म्हजें पवित्र मंदीर आनी तुमीच तें मंदीर. सो कोण मंदीर देवाचें? सो ह्या राजान आनी मुर्ती करून गुन्यांव केलो ना. जर आमी देवाची खरी शिकवण सोडून आमी मुर्त्या फाटल्यान धांवत जाल्यार कितें जातलें? नाश जातलो. कित्याक? जाका शिकवण ना तांकां सोड. देवान शिकयलेलीं भुरगीं जीं आसा ताणें देवाचें उतरूच पाडूंक जाय. जें देव कितें सांगता तेंच, आनी तें देव सांगता जाल्यार तें देवान सांगलां जाल्यार हांवें मोडूंक जायना. म्हजी कूड देवाचें मंदीर जाल्यार हांवें मंदीर म्हणून देवाचें स्विकार करूंक जाय. म्हजे कुडीन भितर देवाचो आत्मो येयला जाल्यार हांवें चिंतूंक जाय म्हजे भितर पवित्र आत्मो आसा.
पूण हो पवित्र आत्मो आमचे कुडींत आयला जाल्यार हांवें चिंतूंक जाय हो पवित्र आत्मो म्हजे भितर रावन काम करता. हो पवित्र आत्मो म्हाका चलयता. हो पवित्र आत्मो म्हाका उजवाड दिता. हो पवित्र आत्मो म्हाका सांगात करता. हो पवित्र आत्मो म्हज्या जिविताचे वाटेर म्हजे हर एक पावलान म्हाका जिविताची भलायकी घोटाय आनी कृपा दिता. हो पवित्र आत्मो म्हज्या काम धंद्यान म्हाका जाणवायेन भरता. हो पवित्र आत्मो ताळ्ळे वेळार म्हाका शिडकायता. पातोक करच्या वेळार पवित्र आत्मो म्हाका जागृताय दिता. हें पातोक म्हूण तुमकां जाता अशें जाता? हॅलो, तुमी चिंततात न्ही पवित्र आत्मा येवपा जाय. आतां एक मागणी भजनां गायन जातात ना, पवित्र आत्मा येतलो आनी मागीर तो रावपाना, मागीर वयतो तो. कित्याक तो रोकडो वयता, तो रावपा दियो न्ही. आमकां प्रकाशनीच्या पुस्तकान गेल्यार मेळटा, एजिकल प्रवादेच्या पुस्तकान गेल्यार मेळटा, मागीर पावलूच्या चिटींत भितर आसल्यार थंयसरूय सोदल्यार मेळटा. हांव जातलो तांचो देव, ती जातली म्हजी पोरसां आनी म्हजें सोर शिवासन, सोर काळ म्हजें शिवासन तांचे मदें जातलें. हांव तांचे मदें रावतलो. कोणाचे मदें? कोणाच्या मदें? आमच्या जोड एकल्याच्या मदें. आतां हिंगा ताच्या उतरा प्रमाणे तो हाजीर आसा. कोणाचे दोडे भागी ताका पडोवंक सजमता. सो आमी देवाचें उतर मोडूंक जायना भाव भयणांनो. आमी प्रयत्न करया, आमी मोडटा आनी ह्याच पासत आमचें जिवीत संकश्टान येता. हालेलुया. आर्गांचे येसू, आर्गांचे येसू. आतां भाव भयणांनो, ही कूड आमची पातकान पासून जियेल्यार लोक म्हणटा न्ही, थोडो लोक म्हणटा न्ही, मागणें वचनाय बरी आहाय न्ही म्हणटाय. काय ना केन्ना म्हणलो ना तुमकां? तुमी केन्ना भाव भयणां आपयले या रे मागणें ये चल या मागण्या म्हळ्यार ती म्हणटा मागणें येना जाल्यार मागणें येनासतना बरें आहाय म्हणटाय न्ही. हय बरें आसतलें. कित्याक देवान ती कूड कितें केल्ली आसा? मजबूत केल्लो आहा न्ही. सगळ्या थंय बोड आसा न्ही, आहा काय ना? पूण तांचे थंय तो आत्मो आसा. हो पवित्र आत्मो आसा तांचे थंय. केन्ना पवित्र आत्मो आमकां मेळटा? जेन्ना तूं जेजूक तुज्या जिविताचो दोनी सोम्य आनी दोनी करता तेन्ना तुज्या भितर देवाचें उतर जिवीत जाता. हालेलुया. आर्गांचे येसू, आर्गांचे येसू. कितलें उतर आयकून तूं कितलें उतर आयकून कांयच तुज्या भितर देवाचें उतर रावना जाल्यार तुवें जाणा जावचें की देवाचें उतर आत्मो आनी जिवीत तें रावचें ना. कितलें तूं उतर आयक पूण उतर जर तुमच्या काळजान भितर ना जाल्यार तें उतर तुका जिवीत दिवपाचें ना. आयकोन कितें फायदो? आयकोन कितें फायदो? प्रेज द लॉर्ड. आयकोन कांयच फायदो ना पूण भितर तें उतर उरोंक जाय. आयज सुरवातेच्या शिव वर्तमानांत आयज आमकां सुरवातेक उतरां आसलीं. कितें आसलें? लूक चॅप्टर 4 वर्स 16-17 कितें म्हणटा देवाचें उतर? सर्वेस्पराचो आत्मो शेजऱ्यांचेर आहा. मुडे चुकली मुडे गो. कोणाचेर आहा? आसा तुमचेर? खरेंच आसा? आसा खरेंच आसा? कितें करता? कितें करता? अभिषेक करता न्ही. एनॉयट केलें आमकां न्ही. आमी जेजूक स्विकार केला, क्रिस्ताक आमी स्विकार केला तेन्ना त्या सर्वेस्वराच्या आत्म्यान आमकां अभिषेक केल्यान जेजूच्या उतरा वरवीं आमी अभिषेक जाल्या. कितें करपाक? गरिबांक बरी खबर दिवंक, कोयद्यांक सुटका परगटूंक, कुड्ड्यांक परतून नदर दिवंक, जुलमाक सांपडलेल्यांक सोडूंक
आनी सर्वेस्पराचे उपकाराचे वरोस कुळीत करूंक सर्वेस्परान म्हाका धाडला. कोणाक धाडला? जेजू. तुका धाडला? तो केन्ना परगट करतले? मुत्तगूस? हें उतर तुमकां लायनाय तुमी? लायनाय? जेजून चोयची स्वाद सोदून काडली. पवित्र पुस्तकाचो कवळो उसयतनाच जी स्वाद आहली ती ताका मेळ्ळी. फावंड द प्लेस. आनी तें उतर ताणें आपणाक लावून ताणें तुय नीट उबें रावन कितें म्हणलें? सर्वेस्पराचो आत्मो म्हजेर आसा. सगळे दोळे तेजे गेले. अरे तो शिकयताना कितें उलयतालो? सारकें उतर आपणाक लायन घेवन उलयतालो. सो ही उतर आतां जेजू खातीर बरयलां वो आमच्या सगल्यां खातीर बरयलां? आमच्या सगल्यां खातीर बरयलां. तुवें आनी हांवें म्हाका लावून तें म्हजे भितर जिवीत करूंक जाय. हालेलुया. आर्गां जेजू. आतां देवाचें उतर जोआच्या शिवर्तमानान 6व्या विस्वरान 63 वडीन सांगता देवाचें उतर जावन आसा आत्मो आनी जिवीत. देवाचें उतर जावन आसा आत्मो आनी जिवीत. आयज जायते जाणां भितर देवाचें उतर वावर कित्याक करिना? जमेता? हालेलुया. कित्याक वावर करिना? हांगा शिकयलें ना तुमकां देवाचें उतर? शिकयलां न्ही? जाल्यार तें उतर वावर करूंक शिकयलो ना? आतां जेजू म्हणटा जाल्यार आपलें उतर आत्मो आनी जिवीत. जाल्यार उतर आत्मो म्हूण आमकां सुरवातेकूच मेळटा. देवान जुवांच्या शिवर्तमानान देवाचें उतर आमकां सांगता. पयल्या विस्वरान पयले वळीन सांगता अरंभाक शब्द आसलो, शब्द देवा सवें आसलो आनी शब्द देव जावन आसलो. उतर देवा सवें आसलें आनी उतरच देव जावन आसलें. हालेलुया. सो उतर जावन आसा आत्मो. आतां हें उतर रस्त्या वयल्यान वयता आसतना त्या मनशान उलयल्लीं उतरां तुका लागलीं आनी तुज्या भितर त्या जिवाक आपटलें तें उतर. तेच पासत तुज्या भितर हाय खूय जालें. आतां देवाचें उतर सांगता तूं देवाचें मंदीर आनी देवाचो आत्मो तुज्या भितरशी येता. तूं कोणाक नमस्कार करूं भोंवता? तूं खूंय देवा सोदून भोंवता? केन्ना मानून घेयला? दोळे बंद करून सांगलां सायबा स्वर्गार्थान तुवें तुज्या पुताचो आत्मो धाडून म्हज्या काळजांनी गायला आनी तो म्हाका आतां आबा बाबा म्हूण उलो मारूंक शिकयता. बाबा म्हजे आबा बाबा हांव तुका आर्गां दितां. सगल्या म्हज्या जिवितान तुजो मोग करूंक म्हाका शिकय. सगल्या म्हज्या जिवितान तुजे ताई इश्टागतीन रावंक म्हाका शिकय. सगलें म्हजें जिवीत तुजे तावन तुज्या मोगातान पूर्ण करूंक शिकय. तुज्या पवित्र आत्म्यान भरोन तुज्या जिविताचो भागीदार जावंक म्हाका शिकय. आमी मागणी करता जेजू म्हाका हात लाय. जेजू हांव तुजो मोग करता रे. जेजू हांव तुजो मोग करता रे. हात लायलो कोणे? कोणे हात लायलो? हालेलुया. आर्गां जेजू. पोतून जाग जालो खूंय गेलो उलयता आमी असल्यो गती करता आनी म्हणटा मागण्यांक कांय मेळना मरे, कांय जायना. कित्याक जातलें? स्वत तर आयकना, स्वत तर रिगो दिना, स्वत तुका स्वतंत्र करचें ना. स्वत स्वतंत्र करता न्ही. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. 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 आतां देवाचें उतर आमकां सांगता आत्मो आनी जिवीत. देवाचें उतर आतां आत्मो आनी जिवीत जाता जाल्यार आमचे कुडींत भितर जो देवान आत्मो गायला ते आत्म्या बराबर हो आत्मो आमच्या आत्म्या बराबर मेळून मिसळ जावन आमचो आत्मो पवित्र जाला. आतां आमचो आत्मो पवित्र जाला जाल्यार जेन्ना तूं उलयता तेन्ना तो तुजो आत्मो उलयना पूण तो उलयता तो देवाचो जेजू क्रिस्ताचो आत्मो उलयता. हालेलुया. हालेलुया. तेच पासत जेजून सांगलां जें भितर सावन येता तें क्रिस्तांतावन येता जाल्यार तें जिवीत व्हांवयतलें. तें उतर क्रिस्तांतान भितर सावन आयलां. तें उतर
जेजूत हांव आयलां जाल्यार तें उतर तुका जिवीत दितलें. तें उतर भितर सावन आयलां आनी तें देवांत हांव भायर सरलां जाल्यार तें उतर तुका देवाच्या मोगान रावंक शक्ती दितलें. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया, हालेलुया. आतां आमच्या कुडीन कितली आमी घोड आसूं पूण एक दीस आमची असोतायेन आमी पावता तेन्ना आमची कूड कितें जाता, ओस्कूच जाता. आनी ओस्कूच जाता तेन्ना आमकां मागीर आदाराची गरज न्ही, आदाराची गरज. सद्या सांदे दुखोवंक लागतात, हात दुखोवंक लागता, पांय दुखोवंक लागताय आनी जॉयंट दुखोवंक लागताय आनी कितें जाता. आतां सगळें विकनस भितर सरलें. खंयचो तरी सांद्याक पेकोणी जाय, कितें करतली? तो सांद घेवन नाचपाचें न्ही, कितें करपाचें? तो सांद घेवन नाचपाचें. कितें करपाचें? प्रेज द लॉर्ड. आर्गांची येसू, आर्गांची येसू. भाव भयणीनो, सो देवाचें उतर जेन्ना आमी उलयता, देवाचें उतर आमचे भितर सावन भायर सरता तेन्ना हें देवाचें उतर आमच्या तोंडांतल्यान भायर सरता तेन्ना तें उतर आत्मो जाता. आमच्या भितर सावन जें देवाचें उतर भायर सरता आनीक कितें जाता? आत्मो जाता. आनी आत्मो जावन एक उतर आत्म्याच्या बोडान जेन्ना तूं तुजे कुडी कोडे सांद्या कोडे उलयता तेन्ना हे आत्म्याच्या बोडान आत्म्या वरवीं तें जिवीत जाता सांद्याक. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. आर्गांची येसू. जेन्ना हांव उतर उलयता तें उतर भायर सरता आनी आत्मो जाता. आनी हे उतर आत्म्याची सोकोत जावन जेन्ना तूं खंयची वस्तू आत्म्याचे सोकतेन खमाण करता, जेजू क्रिस्ताच्या नांवान तूं म्हज्या भितरलो भायर सर म्हणटा तेन्ना ही वायट पिडा नांव घेवन तूं जेन्ना भायर मारता तेन्ना ती सांद्याक तुज्या सांद्या कडेन उलयता आसतना त्या जाग्यार ती पिडा जागो सोडटा. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया, हालेलुया. आनी ते जाग्यार आत्मो आसलोले तें उतर सांद्याक जिवीत दिता. धाडयो पिडोवन देवाक आर्गां दिवया. सो देवाचें उतर आमच्या भितर आत्मो आनी जिवीत जावंक गरज. जंय मेरेन तूं उतर उलयता तेन्ना हें उतर तुज्या भितर सावन सोक्ती जावन भायर सरता. कित्याक देवान तुज्या भितर तुज्या आत्म्यान भितर आपलो आत्मो भरला आनी ह्याच पासत तें उतर भायर सरतना आत्मो आनी जिवीत जाता. तें उतर भायर सरतना एक पावरफूल उतर जाता. जशें तें वायट उतर ती सोकोत वायटाची तें जिवीत दिवपाची न्ही. तुज्या आत्म्याचे कुडके करता. त्या मनशान तुका वाटेर रावन गाळयो मारल्यो, आयकल्यो, तुवें तुज्या आत्म्याचे कुडके केले. तें उतर तुज्या काळजाक लावन घेतलें आनी काळजार लावन गेलें म्हणून तुज्या कुडीन भितर तें भोगलें तुका उतर. आनी हें उतर मागीर घेवन घराक वयसन कितें करता? कितें करता तूं? शितां मीठ घाताय तशें करून मीठ घाता न्ही. असो नियाळटा. कितें नियाळटा? तेणें म्हाका अशें म्हळें, तेणें म्हाका अशें म्हळें, हांव ताका दवरपाना, ताका दाखयता, हांव ताका मेळ दी आडेर, आतां ताका हांव विचारतलें. आगो हें उतर तुका जिवीत दिता. तूं विचारतो म्हणून तूं थिंगा घराक वचोन झांकोत तें तुका तें जिवीत दितलें. तुज्या जिविता वाट वाडयतलें, तुका बरो रस्तो दाखयतलें. वो ह्या उतरा वरवीं तूं दुस्मान जातलें, वो ह्या उतरा वरवीं तूं झगडेकार जातलें. ह्या उतरा वरवीं तूं विचारूंक गेल्लो कडेन तुज्या जिवितान देव तुज्या जिवितांतलो पासून व्हड सरतलो. तुमी जाणा न्ही, जायतो लोक म्हणटा, जायतो लोक अशें करून म्हणपा न्ही, तशें करून म्हणपा न्ही, आनी अशें तशें तशें म्हणमुळो उतरां थोडो लोक कितें करता, आपणाक भितर घेवन रावता न्ही. रावनाय तुमी रावनाय आं. आनी ते उतरां भितर घेवन रावता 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 आनी कोणें अनुभवाड तितून तुमकां मेळ्ळो मागणें येयना तो, आनी तो मागीर तुका उलयत रावता, सांगात करीत रावता आनी तूं ताका कितें जाता, सांगत रावता. आगो तेणें तुका तशें म्हणपाचें, हय गो म्हाका अशें म्हणलें तेणें, तें म्हणपा न्ही गो तेणें. वो आतां हो मागणें येनासलो मनीस तुका कितें करता? आं कितें करता? बरी वाट दाखयता
ना तो सांगोवत रावता तुगेले आपणाय कितें सांगोवत रावता वय तशें म्हणपा न्ही तेणें तशें करपा न्ही तेणें ते ब्रादर बरें न्ही ते अशें सांगताय ते बरें न्ही ब्रादर तुमी थिंग कित्याक वयताय आनी तोगेल्या कितल्यान कितले चिंतप घालीत रावतलो. आतां तुमी ते लोकांगे आयकोन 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 तुमी आशिर्वादान भोगतली ना कितें जातली तुमी ऑलरेडी देवातावन वयस येतली. आनी अशेंच घडलां लोकांगे वेव्हार लोकांगे चिंतना लोकांगे उतरां लोकांगे कितें हे त्यो राट्यो तूं तुजे भितर दोन कोत कितें आं ह्यो वस्तू तुका जिवीत दिवच्यो नाय. तो मनीस ऑलरेडी देवातान पयस आसा आनी तो मनीस जोरे तूं त्या देवातान पयस रावतलें कित्याक तो मनीस ऑलरेडी इफेरनाची येता आनी हो मनीस आपणा सांगता तुकाय आतां खंय वता. प्रेज द लॉर्ड हालेलुया. सो आमी जाणा जावपाक जाय देवाचें उतर आमकां हर एक वेडार साल्वार करता. देवाचें उतर आमकां साल्वार करता. खंय जावं कसली परिस्थिती जावं केद्दे व्हडले पातकाच्या खोंडान तूं पडलें जाल्यार पासून देवाचें उतर आमकां साल्वार करता. देवाचें उतर म्हळ्यार जेजू आमचो सुमी आमचो देव आमचो दोनी तो स्वर्ग साडून संवसारांत आयला आनी आमकां बचाव करूंक आमकां साल्वार करूंक आनी आमकां पुरावे आसा पवित्र पुस्तकान. ती पातकांची येताली ती वस्तोरी कोण ती फातर मारूंक घेवन येयल्ले गुरुजी ही बायल आतां बुधवारान पडलोली तेन्ना आमकां सांपडल्या आमी तिका तुजे सुरशी हाडल्या कितें करूं तूं कितें म्हणटाय तूं कितें म्हणटा आमकां कायदो आसा आमी आनी आमकां आनी कायदो आसा जाल्यार आमी आनी फुलतली तो कोणू जावं मागण्या भाव जावं वो मागण्या न्ही जावं कायदो आसा जाल्यार आमी कितें करतली आहा वय एक मान उडया हिंगाच चड शापात करता. हालेलुया हरगां जेजू. पूण जेजून कितें केलें वय एकूच उतर आमी मनान काडया. सिंपल उतर म्हळ्यार जेजून त्यान एक देवाचें उतर कितें दोनी वाटेन पाजलोले तोरसादी सारकें दोन तलवारी सारकें दोनी वाटेन पाजलो आसा. देवाचें उतर दोनी वाटेन तोरसादी भाशेन धारेचें. आतां एक धार तेणी वापरली कित्याक ऑलरेडी मोइजेसान कायदो आसलो मोइजेसान तांकां कायदो बरोवन दिल्लो तिका फातरान मारूंक आनी फातरान मारून ते जायते जाणां जीव काळते आनी आतां हे जेजू फुड्यान घेवन येयल्यात आनी आतां एक तोरसाद तेणी वापरल्या एक सायडी धार सुरी एक सायडी ताणें लायल्या आतां दुसरी सायडीन कोण लायता जेजू लायता. पूण जेजू लायता ते घाय घालूंक न्हय आमचे गाय पेकूंक. ती वस्तोरी पातकी जावूनय जेजून तिका कितें केली दुसरी धार वापरली आनी ते दुसरे धारींतल्यान देवाचो मोग ओतून दिलो. हालेलुया हालेलुया हालेलुया. आनी हे मोगा द्वारे ती वस्तोरी जेजूच्या मोगांतल्यान बदली जाली पातोक सोडलें आनी तिणें आपलें जिविताचें समर्पण कोणाक दिलें जेजूक दिलें. सो आमकां पातकाचें भोगसणें आनी देवाची दयेडाय आसा वेळ आसा पासून आमी ह्या पातकांतल्यान भायर सरूंक प्रयत्न करया. देव भोगशिता म्हणून आमी पातकाचेर पातक करीत राव जाल्यार रावन नासलेल्या वेळार देव गुडी येतलो आनीक मागीर ते खोट्या चाकरा भाशेन आमचें जिवीत जावंक पावतलें. तशें जावचें न्हय. आमी आमच्या जिविताक देवाक मान दिवया आनी आमच्या बरेपणांतल्यान संवसाराक आमी जेजूची गोवाय जावया. हालेलुया. आर्गांचे सूख आर्गांचे सूख वाकाणीचे सूख मोहिमाचे सूख. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 मागोशानं उभी रावत. ह्या वेळार आमी देवाचें उतर आयकलां आनीक आमी आतां देवाच्या उतरान कितें जालें घट जाल्या. मागोशानं आमी देवाच्या उतरान
गोड चल्या आमी दर शुक्राराक देवाच्या उतरांतल्यान कितें जाता गोड जाता मिसाचे भेटेन आमी वांटो घेता आमी जेजूच्या जेवणा वरवीं जेजूच्या उतरा वरवीं आमी कितें जाता गोड जाता मोगोशन आमच्या आत्म्याकूय जेवण मेळटा मिसाचे भेटेंतल्यान आनी कुडीकूय जेवण मेळटा मोगोशन मिसाची भेट सान आसा व्हडते मागणी तर आमी वेळार खुशाल जावया वो ना आमी खुशाल जावंक जाय कित्याक आमकां देवाची ओळख मेळटा जेजू आमचो मोग कोत्ता सगळे वेळार जेजू आमचो मोग कोत्ता जाल्यार आमचो देव बरो वायट आमचो देव बरो मोगोचनो आमचो देव आमचो मोग कोत्तलो आमचो देव अंतर कोत्ता मनशां भशेन अंतर कोत्ता अंतर करिना कोणाचीच अंतर करिना सगल्यांक एक सारको पळयता सगल्यांक एक सारको वेंगयता असलो आमचो देव मोगोचनो थोड्या वेळार आमी आयच्या कुशालकायेन एकामेकाक आमी सांगुया आमी गायन करुया हांव तुजो कितें कोत्ता मोग कोत्ता सांगतली आं आमी सगल्या गाण्यांतल्यान सांगुया जेजू म्हजो मोग कोत्ता जेजू म्हजो मोग कोत्ता म्हजी सगळीं आसा जेजू तो तुजो मोग कोत्ता एकामेकाक सांगात मोगोचनो कुशाल कायेन सांगात कुशाल सांगुया मोगोचनो सगळें दूख काळजान कांय दवरचें न्हय सगळें दूख आमी ह्या गाण्यांतल्यान कितें करुया सांगुया जेजू म्हजो मोग कोत्ता जाल्यार दूख सगळें जेजू लागीं आमी दिवया ताळे मारया कुशाल कायेन Mokuta, Jesu mozo mokuta, moje sowe asa Jesu, to tuzo mokuta, Jesu mozo mokuta, Jesu mozo mokuta, tuje sowe asa Jesu, tomozo mokuta. Jesu mozo mokuta, Jesu tuzo mokuta, tuje sowe asa Jesu, tomozo mokuta, Jesu maka hasoida, Jesu maka hasoida, tuje sowe asa Jesu, tomaka hasoida, Jesu maka hasoida, Jesu maka hasoida, moje sowe asa Jesu, tomaka hasoida, Jesu maka nasoida, Jesu maka nasoida, moje sowe asa Jesu, to tukana soida, Jesu tukana soida, Jesu makana soida, moje sowe asa Jesu, to tukana soida, Jesu pi soida, Jesu makana soida. Moje sowe asa Jesu, to tukana soida, Jesu makano loida, Jesu makano loida, moje sowe asa Jesu, to tukano loida, Jesu makano loida, Jesu makano
doloita. Moje soe asa Jesus, totuka doloita. Pecoita, Jesus maka pecoita, Jesus maka pecoita. Moje soe asa Jesus, totuka pecoita. Jesus maka pecoita, Jesus maka pecoita. Moje soe asa Jesus, totuka pecoita. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 भगवान जेसू आमकां म्हणटा देवाशोथोर मातयेच्या 7:20 आमकां म्हणटा 7 वडी मागात आनी तुमकां मेळटलें. आतां आमकां सांगता माग आनी तुका मेळटलेंच म्हूण कितें करता प्रॉमीस दिता. इतलें कन्फर्म करता देव कितें म्हूण तूं माग आनी तुका मेळटलें. केन्ना मेळटलें तें सांगलां सांगोक ना. केन्ना मेळटलें तें सांगोक ना. पूण जेसू म्हणटा माग आनी तुका मेळटलें. तूं मागता मागता एका दिसाक तें मेळटलें. घोडे आतांच मेळटलें. वो तुज्या भावार्था वरवीं तुका रोखडेंच तें मेळटलें. प्रेज द लॉर्ड. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 मोगशेन आमी निराशे जावंक जायना. कित्याक आमच्या देवाक आमकां दिवूंक पदवी आसलेलो देव आमचो. जेसू म्हणटा म्हाका दिवूंकूय पदवी आसा आनी काडून व्हरोंकूय म्हाका पदवी आसा. पदवी आसा. दिता तो हांव मोगशेनो. जाल्यार आमी जेजूच्या उतरान गोट आसूंक जाय. आमकां मेळटलेंच वो आमी बाबाट धरूंक जाय आनी आमी ताकाच उलो मारूंक जाय. आमचो देव शिवो देव मोगशेनो. प्रेज द लॉर्ड. Praise the Lord. हालेलुया. Hallelujah. हालेलुया. Hallelujah. हालेलुया. तुम्ही कितला वेळ मागतात मोगशेनो. कितला वेळ मागणे करतात तुम्ही. कितला वेळ एकलो मागणे करता. कितला वेळ करतात मागणे. हा एक वतरी आमचे मागणे जावंकूच जाय मोगशेनो. देवान आमकां 12 वरां दिल्या तातूंतले एक वतरी आमी मागणे करूंकूच. आख्खी 24 वरां म्हणल्यार आमचे मागणे आनीक सुबेज जावंक जाय. 2 वरां 40 मिनटां तरी आमचे मागणे जावंक जाय. देवाचे येवसणे परमणे मोगशेनो. खाली मारे सरकार. Jesu amka apoita, hablo mundo da coita. Jesu tuka apoita, soglieya. Jesu amka apoita, hablo mundo da coita. Jesu tuka apoita, soglieya. Magani pole, tuka de meu tole. Dararta chamalya dar gotole. Magani pole tunka te meotole. Dararta chamalya dar gotole. Jesus manca asoita hablo mundo da coita. Jesus manca asoita soglieya. Jesu maka hasoita, hablo mundo da coita. Jesu tuka hasoita, soglieya.
मागानी पडे तुमकां ते मेवतले दाराताच्या माल्यात दार गोठले वोय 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 मागानी पडे तुमकां ते मेवतले दाराताच्या माल्यात दार गोठले जेसू म्हाका नाचयता आपलो मोग तो दाखयता जेसू तुका नाचयता सगळी येया जेसू म्हाका नाचयता आपलो मोग तो दाखयता जेसू तुका नाचयता सगळी येया मागानी पडे तुका ते मेवतले दाराताच्या माल्यात दार गोठले वोय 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 मागानी पडे तुमका ते मेवतले दाराताच्या माल्यात दार गोठले जेसू म्हाका पेकयता आपलो मोग तो दाखयता जेसू तुका पेकयता सगळी येया जेसू म्हाका पेकयता आपलो मोग तो दाखयता जेसू तुका पेकयता सगळी येया मागानी पडे तुमका ते मेवतले दाराताच्या माल्यात दार गोठले वोय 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 मागानी पडे तुका ते मेवतले दाराताच्या माल्यात दार गोठले मागानी पडे तुमका ते मेवतले दाराताच्या माल्यात दार गोठले वोय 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 मागानी पडे तुमका ते मेवतले दाराताच्या माल्यात दार गोठले वोय वोय मागानी पडे तुमका ते मेवतले दाराताच्या माल्यात दार गोठले Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. आता म्हाका एक सांगात आता तुमचो कोणो येयलो न्ही दारा सकाळ मारल्या तुमकां आयकतले वो हॉर्सा मारले आयकतले आ आतां कुजना बिहा म्हणटा हांव सकाळ दाराचे मारता जाय दोगोत मारता कोण येयल्या सजान येयल्या वयश्टन येयल्या सकाळ मारता पोटूय ते आयकलो ना देखून हॉर्सान कितें कोय दाराचे मारता तेन्ना तुका तें रोखडेच आयकोंक येतलें मोगोशन पूण आमचे जेजू रोखडेच आयकोता तूं फोर्सान माग आनी सोका माग कित्याक जेजू आमी कितें मागता तें मागचे आदी तो म्हणटा आसतना आनीक एक पाट आमी सगळीं सांगुया फोर्सान मारुया जेजूच्या दाराचेर मारुया जेजू म्हाका नाचयता जेजू म्हाका नाचयता सगळीं नाचत जेजू मोग दाखयता जेजू तुमकां नाचयता सगळीं येया जेजू म्हाका नाचयता आपलो मोग दाखयता जेजू तुमकां नाचयता सगळीं येया मागानी पडले तुमका ते मेवतले दाराताच्या माल्यात दार गोठले वोय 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 मागानी पडले तुमका ते मेवतले दाराताच्या माल्यात दार गोठले
Praise the Lord. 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 Hallelujah. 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 Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. मगशनो आम्ही हात वर काढून आम्ही मागणी करता कित्याक आम्ही हात वर काढून देवाची वागाणी करूंक जाय वो मागणी करूंक जाय कित्याक दिसता तुमकां आम्ही हात वर काढून मागणी करचें हा मगशनो हात वर काढून आम्ही मागता तेन्ना आमकां सोयत मेळटा मगशनो मोइसेस हात वयर काढून मागणे करतलो देवा लागीं मागतालो ताणें हात सकयल काडूंक ना दीसभर ताचे हात वयर आसले कित्याक एके वाटेन फूट आनी जोसुआ ताका धरून आसलो मगशनो ताच्या हाताक धरून तेन्ना ताका सोयत मेळ्ळें आमी हात वयर काडून मागता तेन्ना आमकांय कितें मेळटा सोयत मेळटा आमी कितें मागता तें आमकां मेळटा मगशनो हे बसत आमी जेजूची वाकाणी करता व्हडल्यान आमी हात वयर काडून मागता आमच्या हातान दूख पासून आसा जाल्यार त्या वेळार मगशनो हातांतली दूख कितें जाता वयता मगशनो प्रेज द लॉर्ड यस ब्रदर चलता कोणे हात लायलो जेन्ना हांव चलता कोणे हात लायलो जेन्ना हांव चलता कोणे हात लायलो हो हात जावन आसा जेजूचो जेन्ना हांव चलता कोणे हात लायलो जेन्ना हांव चलता कोणे हात लायलो जेन्ना हांव चलता कोणे हात लायलो हो हात जावन आसा जेजूचो मोयमा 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 कोणे हात लायलो मोयमा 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 कोणे हात लायलो मोयमा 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 कोणे हात लायलो हो हात जावन आसा जेजूचो मोयमा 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 कोणे हात लायलो मोयमा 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 कोणे हात लायलो मोयमा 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 कोणे हात लायलो हो हात जावन आसा जेजूचो हात लायलो जेन्ना नासता कोणे हात लायलो जेन्ना पिडेन आसता कोणे हात लायलो हो हात जावन आसा जेजूचो पिडेन आसता ना पिडेन आसता कोणे हात लायलो जेन्ना पिडेन आसता कोणे हात लायलो जेन्ना पिडेन आसता कोणे हात लायलो हो हात जावन आसा जेजूचो मोयमा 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 कोणे हात लायलो मोयमा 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 कोणे हात लायलो मोयमा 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 कोणे हात लायलो हो हात जावन आसा जेजूचो मोयमा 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 कोणे हात लायलो मोयमा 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 कोणे हात लायलो मोयमा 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 कोणे हात लायलो हो हात जावन आसा जेजूचो हांव नाचता कोणे हात लायलो जेन्ना हांव नाचता कोणे हात लायलो जेन्ना हांव नाचता कोणे हात लायलो हो हात जावन आसा जेजूचो गायता जेन्ना हांव गायता कोणे हात लायलो जेन्ना हांव गायता कोणे हात लायलो
मुयमा कोणे हात लायलो मुयमा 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 कोणे हात लायलो मुयमा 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 कोणे हात लायलो o हात जाऊन आसा जेजूचो o हात जाऊन आसा जेजूचो o हात जाऊन आसा जेजूचो हालेलुया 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 जेसू बोय बातुका जेसू वाखाणी तुका जेसू हालेलुया हालेलुया Jesus.